चवथीचो घराघरांतलो गणपती पावयलो, पूण मनांतली चवथ केन्नाच वचना। ते दीस वचचेच न्हय अशें दिसता। आमकां कळ्ळें एका सार्वजनीक गणेशोत्सवा विशीं। कुमारजुवा मतदारसंघांत मनयता तो आखाडकारांचो विधाता। नमस्कार, येवकार तुमकां पासय कार्यावळीन। तशें पळोवंक वचत जाल्यार चवथ सद्या आजुनूय चालू आसा। कांय कडेन आजुनूय गणपती पावोवपाचे आसा। आज 21वो दीस आनी आज गणपती पावयतले आनी आमी अशे एका जाग्यार आसा जंय 21 दिसाचो गणपती दवरिल्लो आसा आनी ते म्हणजे आखाडकारांचा विधाता म्हणजे आखाडा आनी हे कुमारजुवा मतदारसंघांत पडटा। आमचे बरोबर आसा ह्या ऑर्गनायझर ऑफ दीस एंटायर गणेशोत्सव मंडळाचे म्हाका दिसता ट्रेजरर। सो ह्या सगळे जे हांगा जाता ताचे ऑर्गनायझर ऋषिकेश फडटे, ट्रेजरर खजिनदार, पयशे बी तुजे कडेन येवपाचे। ओके, सो आज 21वो दीस आनी आज पावयतले। कितले वर्सां पासून तुमी हे करता हांगा गणपती पुजता? आमी आतां 21 वर्सां, 21 वर्स आमचे। 21 वर्स। तुका कितली वर्सां टोटल? म्हाका 25। म्हणजे तूं 4 वर्साचो आसतना सुरू जाल्लें? ओके, आनी हांगा 21 दीस दवरता तुमी दर वर्सा? दर वर्सा 21 दीस आसता। केन्ना तशें बारीक कमी बी काय? कोविडान आमचे 11 दीस दवरलेले आमी। कोविडानूय दवरलेले पूण चालू जाल्ले आमचे, पूण 11 दीस। मातशें सांग पळय गणेशोत्सव मंडळा बद्दल बी। म्हाजें नांव ऋषिकेश फडटे आनी हांव ब्रह्मेश्वर योग संघाचो ट्रेजरर जावन आसा। आनी आमकां आतां हे स्टार्ट केलें म्हटल्यार आमी 3 म्हयने जाले आनी गणपती आतां फूल नळ्यांचो आमचो। गणपती नळ्यांचो? फूल नळ्यांचो। म्हणजे गणपतीची मुर्तीच नळ्यांची? ना, व्हडलो आमी भितर केला पळय तो नळ्यांचो। ओके, पळोवपाक शूट करपाक मेळटा। सो आमी पळयतले नळ्यांचो गणपती आनी कित्याक नळ्यांचो केला तेंय बी म्हणून जाणून घेतले। सो हांगा ते डेकोरेशन आसा ते सगळे नळ्यांचे आसा? सगळे नळ्यांचे आमचे। ओके, पण पयशांचो हार घातला मरे? पयशांचो हार घातला। खरे पयशे ते? खरे पयशे। तसो हार घालपाक मेळटा पयशांचो? गुंतून दिता कोण? करून दिता, जाय तसले करून दिता पयशांचो। ओके, सो हे आतां नळ्यांचें डेकोरेशन कंप्लीट केल्लें आसा। कोणें केलां हें सगळें? हें सगळें आमच्या भुरग्यांनीच केलां। आमी एक 15 ते 20 भुरगे आसता। तांणीच केलां? आमीच केलां। केन्ना सुरू केन्ना जाल्लें हें करपाक? आमी आतां अंदू आमकां 3.5 म्हयने सुमार लागले करपाक। 3.5 म्हयने? 3.5 म्हयने सुमार जाले। आनी आतां खंयच्यान हाडले नळे तुमी? हे नळे आमकां थोड्यांनी आतां नवी घरां बांदला वयला, तेंचे नळे खूब आसले आनी आमच्या देवळाचेय काडलेले आसले। सो तेजो यूज जावनी म्हणून समते आमी चिंतलें नळ्यांचोच करया म्हणून। हे भितर सुद्दां नळे लायले तुमी? हय, सगळे नळे आहेत आमचे फूल। कितले हजार नळे बी कितें आयडिया आसा? नळे आमकां ऑलमोस्ट 10,000 वयर लागले। 10,000 वयर नळे लागले? नळे। आनी कितें कारण अशें स्पेसिफीक नळ्यांचें बी करपा जाय म्हणून? स्पेसिफीक कारण म्हटल्यार आमी एक पयलीं मिटींग घेता आनी सगळे आपआपली आयडिया दिता थंय आनी कोणाची आयडिया बरी आसता आनी लोकांक कळटली, इजिली कळटली पयला ती घेता। आनी मेन म्हटल्यार मुद्दम आमचो इको फ्रेंडली आसूं जाय। ओके, सो नळे बरे। फाटले 21 वर्सां तुमी इको फ्रेंडलीच केला? आमचे हांगा बॅनर बांदलेलो आसा आमी भायर, पळयता मागीर सगळे इको फ्रेंडली। सो नळ्यांची आयडिया कोणें दिली? नळे आमच्या भुरग्यांनीच सांगली थंय। एक मिटींग आसता पळय तेन्ना 5-6 आयडिया सांगता आमी आनी खंयची बरी पडटली आनी खंयची इजी लोकांक कळटा पळयतात चडशींच्या व्हडान ती आमी समती घेता। नळ्यांची बरी दिसली? नळ्याची बरी आहा। नळे आशिल्ले बी तुमचे? नळे आसले आमचे कडेन, इजी अवेलेबल। मागीर नळे सोदले काय नळे आसा म्हणून आयडिया काडली? ना, इजी अवेलेबल गावले म्हटल्यार लोकांनी सांगलेलें न्हू आमकां आपले नळे आसा म्हणून। आनी हे लोकांनी फुकट दिले ना? फुकट, नळे फुकट दिता लागले। आनी कशे बसयल्या कशे ते? हे थोडे सेल्फ स्क्रू लायला हेका, थोडे मोदी आसा पळयला ही माती। नळे आमी आतां थोडे कट केल्ले पळय माती पडटाली पळय, ती माती घेवन सारके दसयला ते आनी मोदी सेल्फ स्क्रू आहा। आनी हे कितें ही आतां भिंत बी काय ना एका फाटसून लोखण आसा? लोखणार बसयला? लोखणार बसयला। सो आनी फाटल्या वटेन देखावो केला? फाटल्या वटेन व्हडलो देखावो। ओके, सो आनी हांगा तुमची प्रायजां बी आसा? ही खंयची प्रायजां? ही सगळी आमची 21 वर्सां आतां जिखला पळय तितली।
ही सगळी प्रायजां आनी फाटल्या 5 वर्सां आमी कंटिन्यू पयले आमकां तो एक रिकॉर्ड जाल्लो तो फाटल्या 5 वर्सांक पयले खंयचे आर्ट एंड कल्चराचे फर्स्ट प्रायज ओनू बी पयले प्रायज ओनू बी पयले पयले प्रायज आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है। देखते हैं खाना कैसे बनाती है। भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी। भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस। डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है। एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है। ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से। इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। सो फर्स्ट प्राइज मेळटा तुमकां दर फावटी आनी आमची ऑल इंडिया आमकां तिसरे गावल्ले प्रायज। हां ऑल इंडिया म्हटलं ऑल इंडिया बी कॉम्पिटिशन आसता? ऑल इंडिया कॉम्पिटिशन आसता। रमेश्वर यो सांग गणपती टीव्ही आणि लॉटरी घातल्या तुम्ही? लॉटरी आसा आमची। फर्स्ट प्राइज कितें ह्या फावटी? फर्स्ट प्राइज 1 लाख आसा। 1 लाख रुपया? 1 लाख रुपया कॅश कॅश। आणि सेकंड प्राइज थर्ड प्राइज? सेकंड प्राइज 50 आसा आणि 4 प्राइज आहा टोटल। तुम्ही कॅश प्राइज दिता? कॅश प्राइज डायरेक्ट हे ना गाडी फ्लॅट हेल्प जाता न्हू कॅश दिलो म्हटल्यार। जायते जायते जायला गाडी घे ओके आणि भितर देखावो आसा? भितर देखावो आसा। खंयच्याय जुंव्यार रावपी लोक सैमाच्या सामके लागसार आसता आनी ताचेच खातीर घडये हांगासर दर वर्सा इको फ्रेंडली पद्दतीन गणपती उत्सव मनयतात। गोंयांतली नळ्यांची घरां आतां एक एक करून ना जायत आसा। त्याच सैमीक घरांची याद करपी नळ्यांचो देखावो हांगासर केला। हांगाय तुम्ही येयला दिसता नळे? सगळे नळे ते 3 महिने लागले तुमकां करपाक? 3.5 महिने सुमार लागले। हां आणि हे सगळे नळ्याचे कार्विंग केल्ले हांगा तुमकां पळोवंक गावतले। हां ताजेरूय नळे आनी ते आतां गणपतीची मुर्ती केल्या ती कित्यार केल्या ती? ही कृष्ण रुपी आमची। हय न्ही पूण कित्यान केल्या ती? हे सगळे नळे येता पळय कट करून दवरलेले आसा पळय आमी। हे नळे कट करूनच नळे कट केला पण एक एक स्पेशलायज मनीस जाय पडटलो न्ही कोणूय असो नॉर्मल मनीस करूं शकता करूंक म्हटल्यार आमचे कडेन मशीन आहा न्हू। अच्छा कोणा कडेन मशीन आसा? आमचे कडेन काडा आमचे क्लबा कडेन आसा मशीन हे करपा खातीर? कटर आसा आमचे कडेन ग्राइंडर आसा आमचे कडेन आनी 2 आमी न्यू मशीनां घेतली बारीक बारीक कट करपाक लागून डिझायन। तुम्ही चवथी खातीरूच करता? चवथी खातीर। आनी ह्या हेका तुमकां फर्स्ट प्राइज मेळ्ळें कंप्लीट? आनी ताका जुलोवपा खातीर फाटल्यान हे दवरला मोशन आसा। ओके सो सगळ्यान शेवटाक मागीर तुमी हे केलं पयलीं देखावो केलो काय? पयलीं देखावो केलो। पयलीं देखावो रेडी करून मागीर नळ्याचे पयलीं आमी सगळे बॅकग्रावंड केलो आनी मागीर आमी देखावो केले। ओके आनी मागीर मोशन लास्टाक। कोविड टायमाचेर कमी दीस केल्लो दिसता तुमी? कोविड टायमाचेर आमी 11 दीस केल्ले। हां म्हटल्यार आमकां खबर नासलें न्हू लोक येतले ना कितें। तुमी हाका आतां एक मेन डायरेक्टर असो कोण ना की जो मनशान कॉन्सेप्ट कोणे तरी कॉन्सेप्ट करचो पडटलो? कॉन्सेप्ट म्हटल्यार तो भुरग्यांची आयडिया। भुरगेच चलले आमी 15 ते 20 जाणां आमचो ग्रूप। हां हे बी नळ्याचे केला? हे दाखोवंक शकता। ओके आतां हे अशें कट करून केला आतल्यान येता? हय लायल। सो हे कट करून केला तुमी? हे सारखे कट करून हे मशीनार कट केला आमी सारके आनी ग्राइंडिंग केला मागीर। आनी तेका हे लायला? हय दसयला मागीर। हांगा एक सेपरेट कट करचे पडले मरे अशें एक सेपरेट कट करचे? हांगा एक डिझायन आसा हो एक डिझायन आसा रावंड आसा आमचे कडेन। हां आनी वयर मुकुटाक लायला पळय। सो कंप्लीट इको फ्रेंडली? कंप्लीट इको फ्रेंडली।
प्लास्टीक खंयच ना. प्लास्टीक खंय पोरू कितें केल्ले तुमी? पोरू आमी सगळो घुशाचो बीन केल्लो, घुसो मागीर सालीक झाडाचे यूज केल्ले सगळे. हरशी लायफान इको फ्रेंडली तुमी का फक्त चवथी भोंवळ्यान? चडशे इको फ्रेंडलीच जाता न्हू. प्लास्टीक बी चड वापरिना. तुमी हाजेर रावता न्ही, हे आयलंड आमचो तुमकां मातशें सांबाळचें पडटा. हय. इको सेन्सिटीव जालो. कितले रे लॉटरी कितले छापल्या? लॉटरी 1,500 बुकां आमचे कडेन. 1,500. सो आनी टोटल प्रायझां कितली? टोटल 4 प्रायज आमची पळय. हां, 50 रुपया लॉटरी. 50 रुपयान लॉटरी. सो सगळ्यान पयले प्रायज 1 लाख. 1 लाख, दुसरे 50,000, तिसरे 25 आणि चौथे 10,000. ओके. आनी हे केन्ना काडटले केन्ना रे? आता फाल्यां ड्रॉ आसा हेजो. फाल्यां ड्रॉ. फाल्यां आनी 21 तारखेक पेपर. आज जेन्ना राती तुमी पावयतले हांगच्यान खंय व्हरतले गणपती? आमी फूल गांवाचो रावंड मारता, दिंडी घालून रावंड मारता आनी मागीर हांगा आमच्या फाटल्यान हाडून पावयता आमी. कितल्यांक सुमार हे करतले? आतां आमी 7 सुमार भायर काडटले. 6:30 म्हटल्यार आरती जातली आमच्यो. हां. 7 आमी दिंडी स्टार्ट. आनी पावयता म्हणसर? पावयता म्हटल्यार एक 11 11:30 तरी जातलीच. हां, 11 11:30 म्हणसर पावयतले. आनी तुमी महाप्रसाद एवरी डे करता 21 दीस? ना, 21व्या दिसा अंदू दवरला. 21व्या दिसा. आज एकूच दीस. लोक खूब येता न्ही? हय, लोक खूब येता. कितले हजार लोकांनी येवन गणपती पळयलो अशें बी कितें आसा? हिशोब आसा? कांय न्हू म्हटल्यार आमकां दिसाकूच 7-8 हजार तर लोक सहज येता पळोवपाक. गर्दी सांजचे आनी सामकी ट्रॅफिक बीन फूल आसता हांगा. हय. आनीक महाप्रसाद दवरतात हांगा महाप्रसाद. सो मातशें 2 मिनटां बसोया आनी मागीर पासय सोंपोवया. कारण आज इतलो हॅक्टीक दीस तुमचो की तुमी बिजी आसतले. म्हाका हांगा आखाड्याचेर जे आतां हे भुरगे सगळे आसा पळय न्ही, ते कामाक बी खंय वता? हय, सगळे कामाक वयता भुरगे आमचे. आनी आमी हें काम केन्ना करता चडशे सांजची 6 जावन आमी स्टार्ट जाता. आनी शेनवार आयतार बीन म्हटल्यार नायटी चालू आमच्यो. हां. स्टार्टींग 2 3 बंद जाता. पूण जशे दीस लागीं पावता मागीर आनी जॅम बीन म्हणटा ती कांय ना. कांय टायमार रातभर काम करून मागीर फुडें वता. लास्ट वीक रातभर काम चालूच केलां. आनी मागीर हे डिसमेंटल करता सगळें. मागीर डिसमेंटल करता. तें वायट दिसतलें तुमकां मातशें? तें मातशें वायट दिसलें. पूण हे नळे बीन थोडे आमकां यूज जातले. सायडीक प्लॅन केल्लो एक आसा आमचो, सो ते काडून थंय आमकां लांग गावतले डायरेक्ट. हरशीं हांगा कितें आसता जेन्ना चवथ नासता तेन्ना? हरशीं हांगा काय आसना. हो एक मंडप आमचो. हांगा नाटकां बीन जाता आमच्या देवाची. ओके. पांडुरंग देवस्थान. पांडुरंग देवस्थान. ताजेर नाटकां जाता. सो आतां तूं आतां वयश पयल्यार तर हेच्या पयलीं हें सुरू केलें तुमच्या हाणें दिसता पप्पान बी? आमच्या पप्पान म्हटल्यार कोणें केलें हें? फर्स्ट टायम हांगा गणपती कोणें बसयलो? कितें आयडिया आसा? जितेन फडटे आसले पयलीं. मागीर हे अमर बीन ते भुरगे आसले पयलीं स्टार्टींग. अमर बीन स्टार्टींगसून आसा. हां. जितेन फडटे आसलो स्टार्टींगसून. हां. सो तांणी हें केलें ना? पूण हे भुरगे आतां 21 वर्सां फाटीं हे भुरगे कितले ल्हान आसतले? अमर भोसले बीन आसतले एक सादारण. तांणी सुरू केलें ते म्हणटा. आसले. तेंच्या पप्पान बी तशें न्ही, हे तुमच्याच लेवलाचेर सुरू जाल्लें आसा म्हटल्यार थोडे व्हडले आसले. हां. शैलेंद्र सावंत एक आसलो पयलीं. सो आतां जाणटेले तुमकां येवन मदत करता काय ना? येता केन्ना टायम गावला येतात ते कामाक. आसा केन्ना येवन वचून अशें मदीं आसता. ओके, बरें. आज गणपती पावयतात तुमी. देव बरें करूं. तूं वेळ दिला म्हणून एक्चुअली, कारण आयचो दीस असो आसा की सगळ्यान चड बिजी दीस. सो आमी पासय शॉर्ट दवरले आनी तांकां चड हांव विचारूं ना काय तें. मे बी नेक्स्ट इयर जेन्ना गणपती परत ते करतले तेन्ना येवन एक डिटेल पासय करतले. सो पळयत रावात गोवा न्यूज. Enough said!
so I'm drinking in the rhythm. What you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm drinking in the ride. Enough sell it's in, so I join the tribe. Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream.